नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी अस्नोडा, पर्वरी, पिळण आनी आसगांव हांगाच्या उदक प्रक्रिया प्रकल्पाक उदक पुरवण करपा खातीर आमठाणे पंप हाऊस आनी डीआय पायपलायनाचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार WRD मंत्री सुभाष शिरोडकर, पशुपालन मंत्री निलकंठ हळर्णकर, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, बिचोलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. हे पंप हाऊस सुरू जाल्ल्या ह्या वाठारांनी अखंडीत उदकाची पुरवण करपाक मदत जातली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. तशेंच उदकाचो पुराय वापर करपाचो आनी योग्यपणान उदक वापरपाचो संदेश तांणी दिला. उत्तर गोंया खातीर आमठाणे जलाशय खूब म्हत्वाचो आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या नव्या पंप हाऊसाक लागून लोकांक नेमान उदकाची पुरवण मेळटली अशें तांणी मुखार म्हणलें. गोवा वॉटर मेट्रो प्रकल्पाचो आराखडो फुडल्या 4 म्हयन्यांत पुराय जावन केंद्र सरकारा कडल्यान प्रकल्पा खातीर पुराय निधी मेळटली अशें पत्रकार परिशदेंत उलयतना न्हंय येरादारी खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. हे वेळार कोची मेट्रो रेल लिमिटेडाचे वेवस्थापकीय संचालक लोकनाथ बेहरा हाजीर आशिल्ले. सुलभतायेच्या अभ्यासाक जाल्ल्या उपरांत केंद्रान वॉटर मेट्रो खातीर गोंयांक प्राधान्य दिलां. प्रकल्पा खातीर सुमार 3,200 कोटी रुपया खर्च येतलो. ह्या प्रकल्पान थळाव्यां खातीर रोजगार निर्माण जातलो तशेंच पर्यावरणाची लेगीत हानी जावची ना अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हणलां. The water metro will be an eco-friendly, affordable and time-saving mode of transport. It will reduce pressure on our roads, ease the traffic congestion and provide seamless connectivity to citizens. It will also give a push to tourism and generate new employment opportunities in the coastal and riverine areas. सुरवेक 9 उदका मार्गाचेर 111 किलोमिटरा खातीर वॉटर मेट्रो सुरू जातली अशें कोची मेट्रो रेल्वे वेवस्थापकीय संचालक लोकनाथ बेहरा हांणी म्हणलां. KMRL to prepare DPR within next 3-4 months. DPR will give a broad idea for shortlisting the locations, amount to be spent, long-term planning, tourism prospects, and all our traffic congestion problems. Locations mentioned in the feasibility report are Diwar, Chodan, Vashi, Sarmanas, Narao, Aldona, Kotalim, Madkai, Adapai, Durbat, Panje and Betim. These are the 9 locations that we have initially taken up for the DPR. 7 कोटी रुपया खर्चून मडगांव शाराच्या सोबितीकायेचें काम रोखडेंच सुरू जातलें. हातूंत मडगांव शारांत जायत्या सुवातींनी हायमास दिवे घालप, आके आनी शिरवडे हांगाच्या वाठारांत रोशनाय करप, नगरपालिकेच्या बागेन रोशनाय करप, CCTV कॅमेरे बसोवप आदी कामांचो आस्पाव आसा अशी म्हायती भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी पत्रकारांक दिली. नगरपालिकेच्या बागेंतले रोशनायेचें काम रोखडेंच सुरू जातलें आनी कंत्राटदारांक काम सुरू करपाचो आदेश तांणी दिला अशें सांगलें. ह्या सोबितकायेक लागून मडगांव शाराक एक ऑडलायनी सोबितकाय मेळटली असो विस्वास तांणी उक्तायलो. गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020च्या 6व्या वर्सुकी दिसाचे निमतान सादून गोवा शिक्षण समागम 2026 कार्यावळीचें आयोजन केलां. आयज 29 जुलयाक सकाळीं 10:30 ते सांजे 5 वरां मेरेन दोनापावल लोकभवनांतल्या जुवारी सभाघरांत जावपी ह्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावतले. गोंय तियात्र अकादमीन मडगांवच्या रवींद्र भवनांत 3 ते 12 ऑगस्ट मेरेन 4थ्या अखिल गोंय आंतरशालेय तियात्र सर्तीचें आयोजन केलां. 3 ऑगस्टाक दनपारां 3:15 वरांचेर सर्तीचें उक्तावण जातलें. हवामान खात्यान 31 जुलय मेरेन पावसाचो येल्लो अलर्ट जारी केला. आतां मेरेन सरासरी 50 इंच पावसाची नोंद जाल्या. सरासरी परस पावसाचें प्रमाण 32% उणें आसा. काणकोण, सांगें, केपें, धारबांदोडे वाठारांत पावसाचें प्रमाण चड आसलें तरी पणजी, म्हापशें, पेडणे वाठारांत पावस सामको उणो आसा. ग्लास्कोन चालू आशिल्ल्या राष्ट्रकुल खेळां 2026 सर्तींत गुलवीर सिंग हांणी दादल्यांच्या 10,000 मीटर सर्तींत रुप्या पदक मेळून पदक जिखपी पयलो भारतीय खेळगडो जावन इतिहास रचलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.